Welcome back to Ingwa News. The post-mortem of Subhash Naik from Kuchilim has revealed multiple serious injuries, including a fractured skull, broken nose and chest, along with internal injuries, deepening suspicion around his death. Adding to the mystery, nearly 3 days of CCTV footage from the bar, where the incident is believed to have been occurred, is reportedly missing. Police have seized the DVR for forensic analysis, while the bar owner and the cook remain in custody as investigation continues. डिले पूण ते डिले जालो म्हणून आमकां तेचो फूल रिपोर्ट मेळ्ळो आनी सारके सगळे प्रूफ मेळ्ळो. जर तर आमी कालूच हे केल्लो आमकां कांय मेळचें ना, तेचो कोणी मर्डर केला तें कांयच मेळचें, सगळे क्लोज जातले. मिन्स कोणाकूच काय म्हणजे लोक ह्या कारणासून आयकतले, ह्या कारणासून सोडटले आसले आनी कोणी केला तो आपूण राजा जातलो आसलो. मग कस्टमर येयल्लो तेणें म्हाका सांगलें कितें पोटास हो पडला थंय तावेच्यान रगत बी येता. मारला म्हणून सांगलेले, ना पडला म्हणून सांगला तेणें. पडला म्हणून सांगलेले. सो आमकां ते दुबाव कळालो. दुबाव आमचो सगळ्याच लोकांचो सपोर्ट हे आसले. सगळे एक म्हणत ओके, दोन म्हणटा ओके, पूण सगळे जितलो लोक येयल्लो वाड्या वयलो लोक सगळे सांगा हो इन्सिडंट मिन्स हो इन्सिडंट म्हणचो तो नॉर्मल डेथ न्हू, हे जा पूण ताका कोणी तरी मारला. सो आमकां सपोर्ट मेळ्ळो लोकांचो म्हणून आमी मागीर लास्ट टायम एक कंप्लेंट केली पुलिसांक हाडलो आनी ताचे बॉडी बांबोळी येली. मिन्स एका पोस्टमॉर्टमाक कित्याक दुबाव आहलो आमकां, ताका कितें तरी केलं. मिन्स हे इन्सिडंट जावपाचो कारण तो मागीर कंप्लेंट केली. मागीर पुलीस बीन येयले, गांवच्या लोकांनी सगळ्यांनी हेल्प केलो आनी ताका राती काल फ्युनरल आसलें ते पोस्टपोन केले. आयज डिले जालो, एक दीस डिले. पूण ते डिले जालो म्हणून आमकां तेचो फूल रिकॉर्ड मेळ्ळो आनी सारके सगळे प्रूफ मेळ्ळो. जर तर आमी कालूच हे केल्लो आमकां कांय मेळचें ना, तेचो कोणी मर्डर केला तें कांयच मेळचें, सगळे क्लोज जातले. मिन्स कोणाकूच काय म्हणजे लोक ह्या कारणासून आयकतले, ह्या कारणासून सोडटले आसले आनी कोणी केला तो आपूण राजा जातलो आसलो. मग फुडें तो कितें तहेंच करतलो आसलो. आपल्या कारणान कितें जालां सांग पळया. हो आतां इश्यू असो लोकांच्या सेंटिमेंट्सान आहा. हो क्रायम म्हटल्यार हो पब्लिकांचेर क्रायम जाल्लो आसा आनी जेन्ना हो क्रायम जाला पळय तेन्ना ह्या लोकांनी आयज तो आवाज काडून ते आयज तांकां न्यायाची जस्टिसाचेर हाडलो आसा. आयज काल जेन्ना तो हे जालो तेन्ना तांकां नॅचरल डेथ म्हणून अशी दिली. हे डॉक्टर म्हापसा डिस्ट्रिक्टान खातीर नॅचरल डेथ आनी ऑलमोस्ट तेजो दहन जावपाचो आसलो. हे गांवच्या भुरग्यांनी आपल्या आंगाचे रिस्क घेवन हे तेंच्यांनी संकट घेवन आमचो शैलेश करड, तशेंच योगेश, तशेंच आमचे सिद्धेश कोरगांवकर, गोलतेकर अशे भुरग्यांनी सगळ्यांनी एक जावन आपल्या आंगार तेंच्यांनी भार घेवन असलो हो भार घेतला पळय त्या भाराचेर तेंच्यांनी हे मोडें आयज तेजेर ते दहन संस्कार करपाचो आसलो तो रिस्क घेवन तेंच्यांनी ते परतून पोस्टमॉर्टम व्हरपाचें म्हणून तेंच्यांनी तो हें केल्लो आहा. आनी इतलो तेंच्या जिवाक तो धोका आसलो. फाल्यां कितेंय जालें जाल्यार फाल्यां तांकां त्रास जावंक शकताले. पूण तेन्ना ती ही हिम्मत दाखयल्या गांवच्या भुरग्यांनी, ह्या कुचेलकारांनी, तांकां हें खरेंच आयज ते अभिनंदनाचो एक पात्र आसा ते. आनी खरेंच तांकां न्यायाचो तेंच्यांनी न्याय वाबुरला पळय तेजेर हें आसा. आतां फुडलें म्हणल्यार कितें, काल पुलिसांचो कोणाचो हो आवाज ना, कितें जाला खास तरी म्हणून हितून इश्यू जाला तरी कितें अशीच जावपाची ती. आनी सगळे जस्टीस जावपाची नासली आनी दफा जावपाचें. देव थंयसर खंय तरी उबो रावला. आयज तिणी देवीचें लयराईचें नांव घेतलें तो धोंड आनी तेंचे थंयच संकटान ती आयज ती पावली. आतां हें जाल्ल्या कारणान आयज पुलिसान FIR रजिस्टर्ड करपाचो निर्णय घेतलो आनी ऑलमोस्ट रजिस्टर्ड केल्लो आसा. जेन्ना डिस्ट्रिक्ट हाजो मॅडिकल रिपोर्ट येयल्लो पळय आसा, पोस्टमॉर्टम रिपोर्ट, आतां फुडलो स्टेप कितें तेंच्यांनी FIR एक्चुली काल रजिस्टर्ड करून घातली. सोमतीच केन्ना डावट क्रिएट जाता पळय तेन्ना तूं FIR रजिस्टर्ड करपाक जाय. सोमतो तुवें ऑफेन्स ऑफ सीन ऑफ ऑफेन्स आसता पळय थंय वचपाक जाय आसलें. थंयसर एविडन्स कलेक्ट करून घातलो आनी आतांय करूंक जाय तेंच्यांनी तो रिकन्स्ट्रक्ट करपाचो. थंयसर ताका ती इंजरीज आहा बॉडीक ती कशी जाल्या आसतली ती तेंच्यांनी रिकन्स्ट्रक्ट सीन करपाक जाय तो. आनी ती सीन करून तेंच्यांनी ती बॉडीचेर कशी इंजरी जाला पळय तो करपाक जाय. पण पयलीं तुमकां दिसता खंय ना खंय म्हापसा डिस्ट्रिक्ट हॉस्पिटल तर्फे नेग्लिजन्सपणा जाल्या अशें दिसतात न्ही. पूण आतां सपोज तूं ती बारीक फॅमिली तांकां बाबा कांय खबर ना, तुमी तांकां ती नॅचरल डेथ म्हणटा जाल्यार ती थंयसर पावून अशें जाता. लोक तर इतलो सांगता, हजारांनी लोक सांगता तो मर्डर म्हणून, जाल्यार खंय तरी एक डावट क्रिएट जाता न्हू. आयज थंयसर ते भुरगे नासले जाल्यार आयज थंय कितें जावपाचें. जरी एक झगडी जावपाक कारण कितें, ताका मारपाक कारण कितें, कितें खबर. पिवपाक केन्ना वयता, बसता थंयसर केन्ना वयता तो की ताका कितें तरी तो पियाला म्हणून, तो पियाला म्हणून कोणाक भायर हाडून मारप न्हू. ताका खंय पयलीं मारला, मागीर ताका पळय भितर गेला, ताका पुसला, म्हणजे रगात बिगात तेजी कितें आसा जाल्यार पुसला आनी मागीर ताका कोण तरी आमचो एक फ्रेंड आहा तेजी ताका घेवन येयला. ना बारान वाटेसून चलोंक येता, ताका चलोंक बी जायनासलें खंय सारकें. ताका मारल्यार आपूण मारूंक ना जाल्यार तूं म्हटलें यो आनी तेजी फॅमिली घेवन सांग. तो म्हणलो आपल्याक कोण मारी जाल्यार तुका म्हटलं कोण मारचो ना, कोण हात लावचो ना.
स्वता तो गाडी घेवन येयला हांगा आनी तेज्या वांगडा आनी एकटो कोण येयला कळ्ळें तुका ताका कोणी हाडूंक ना जावं ताका तो कोणी जबरदस्ती ताका फोन मारलो यो रे धमकी बिमकी दिवन कोणें ताका हाडूंक ना तो स्वता घेवन येयला गाडी घेवन येयला हांगा आनी लोकांनी उठयला कितें आमी खंय ताका वचून 10 जाणांनी हाडले अशें म्हणटा म्हणून हे कोणी हे रॉंग उलयता पळय ते येस ताका मारलो खंय बारार मारलो का दारार बारान मारला म्हळ्यार बारान भितर मारला आनी तेजी CCTV कॅमेरा डिलीट कित्याक 3 दिसाची आमकां तें जाय न्हू CCTV कॅमेरा फुटेज डिलीट आसा फुटेज डिलीट केले तेणी ज्या दिसा ताका मारहाण जाली पळय ते कुचेले बारा कडेन तेन्ना तुवें ताका हाडून सोडलेलें आनी तूं खंय ना खंय एक आय विटनस कहो की तुवें तें पळयलां कितें तरी आयकलां आमी सो एक्झॅक्ट कितें मॅटर तुका कितें खबर आयची ते बार आहा पळय तेज्या एक मातशे फुडें म्हाजें वायन स्टोर आहा ओके वायन स्टोर आहा आनी हांव वायन स्टोरार आहलो एक कस्टमर येयलो म्हाजे कडेन आनी म्हणूंक लागलो कितें अशें अशें जालां तो फटास पडला थंय तेज्या कानाच्यान रगत बी येता त्या वेळार भुरगे आहले पळय आमचे ते वायन स्टोरा कडेन त्या वेळार ताका पोवपाक गेले आमी पोवपाक वचना फुडें तो थंय पडलेलो ओके पडलेलो मागीर हांवें फ्रेंडाक बी सांगलें की अशें अशें जालां हां मातसो घरा इन्फॉर्म कर म्हणून मागीर तेंच्या घरा इन्फॉर्म केल्ले मागीर हांव गेलो वतना फुडें हांवें वायन स्टोर बी बंद करून म्हाका तो वाटेर चलत गावतालो चलतालो वाटेर चलतालो हांव थंयच्यानूच येतालो घरा कडेन वायन स्टोरा कडल्यानूच हांवें ताका बसयलो गाडयेक आनी हांवें घरा हाडून सोडलो ताका तो कोणें सांगलें मारलो म्हण ताका म्हाका एक कस्टमर येयल्लो ओके तेणें म्हाका सांगलें कितें फटास हो पडला थंय काळच्यान रगत बी येता मारला म्हणून सांगलेलें ना पडला म्हणून सांगला तेणें पडला म्हणून सांगलेलें मागीर तुवें ताका हाडलें हांवें ताका हाडूंक ना हांव गेलो थंय पडला ताका पयलो बिलो आनी हांव गेलो फ्रेंडान बिड्यान सांगलें सगळें अशें अशें जालां हांगा घरा इन्फॉर्म कर म्हणून दिसता घरा इन्फॉर्म बी केलें मागीर हांव गेलो वायन स्टोरार मागीर हांवें वायन स्टोर धांक बंद करून हांव घरा रिटर्न येतालो तेन्ना तो म्हाका वाटेर म्हणजे येतालो तो चलतालो ओके ताका हांवें बसयलो गाडयेन आनी घरा कडेन हाडून सोडलें